आमच्या गोंय सरकारांनी हातूंत एक नवी स्कीम आमी घातली नाचण्या रोवच्या खातीर श्री अन्न कल्टिवेशन ऑफ मिलेट्स हे नवी स्किमीक आला आमी शेतकऱ्यांक 20,000 रुपया एका हेक्टरा फाटल्यान सबसिडी दिवंक लागले आणि हे सगळें करून आमकां यश तो मेळ्ळा जे आमच्या गोंयांत सुमार 20 हेक्टर नाचण्यां आसली ती दुपेट जावन पावली. इतलेंच न्हय पूण नाचण्याचो वापर आमच्या दर एकट्याच्या जिवितांत कन्झ्युमराच्या गिरायकाच्या जिवितांत वाड जावंक लागली आणि जायत्या जाणांनी स्टार्टअप सुरू केले, एंटरप्रिनरशिप धंदे सुरू केले, सेल्फ हेल्प ग्रुपांनी जे थंय फक्त चुडा आणि असले कितें बारीकशे विकताले तातूंत नाचण्याचे लाडू आनी नाचण्याचे वेगवेगळे पदार्थ तांच्या इश्टॉल आमकां दिसूंक लागले जे आमचे म्हणूं येता ह्या वर्साक आमी वेगवेगळ्यो कार्यावळी करून आमकां जो यश मेळ्ळो आसा. लागवड वाडून आमची प्रक्रिया आमचे व्हॅल्यू एडिशन प्रोडक्ट वेगवेगळे पदार्थय आमकां मार्केटांत खूब प्रमाणात दिसूंक लागले आणि हे काम करचे खातीर न्हयच आमचो एकूच डिपार्टमेंट डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर नोडल डिपार्टमेंट आसलो पूण आमचे सांगता डायरेक्टरेट ऑफ हायर एड्युकेशन, डायरेक्टरेट ऑफ एड्युकेशन, फूड अँड ड्रग ऑथॉरिटी, आर्ट अँड कल्चर डिपार्टमेंट, सेंट्रल ब्युरो ऑफ कम्युनिकेशन आणि नाबार्ड ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांनी आमकां सहभागिते जाले ही आमची मेसेज फुडें व्हरपाक. आणि आयज हो निमणो कार्यक्रम जरी तो जालो इंटरनॅशनल इयर ऑफ मिलेट्साचो आमचे कार्यक्रम चालूच उरतले. मिलेट्सच न्हय मिलेट्सा बरोबर एवरी पिको आमी जश्यो एक्सपांड करतात ते आमी करीत रावतले आणि ह्या आमच्या आयच्या ह्या प्रदर्शनात मिलेट फेस्टिवलाक आमी सकल वेगवेगळे एक्झिबिशन मांडलेले आसा जंय आमी शेतकऱ्यांक मिलेट्साची नाचण्याची लागवड कशे तरी करूं येता तांत्रीक म्हायती दिसत दितात. वेगवेगळे मिलेट्स आमच्यांनी जे गोंयांत वयतात गोंयचे भायर वयतात तांचेय आमी डिस्प्ले केल्ली आसा. वेगवेगळे व्हॅल्यू एडेड प्रोडक्ट प्रोसेसिंग कशें करूं येता आमकां फक्त अमील सत्व आनी किसान असले 2-3 प्रोडक्ट आमकां खबर आसले पूण ह्याच्या एक्झिबिशनाक आमकां मिलेट्सांतल्यान नाचण्यांतल्यान वेगवेगळे कसले प्रोडक्ट वेगवेगळे करूं येता हाचें आमी प्रदर्शन बीन दवरलें आसा. डेमॉन्स्ट्रेशन सकाळीं आसा आणि सांजेय आमचें डेमॉन्स्ट्रेशन आसतलें. सांजचें आमचें मिलेट बेस्ड स्किट्स आसली, नाटकुली आसली, फोक डान्स आसले तातूंतल्यान आमी शेतकऱ्यांक आनी सामान्य लोकांक एक मेसेज निरोप आमी पावयतात मिलेट्सा विशीं इंटरनॅशनल इयरा विशीं. इतलेंच सांगून हांव आयज ह्या कार्यक्रमाक मायमोगाचो येवकार दिता. आमी आयज मिलेट आसा सगळे तरेचे आमकां मदत सुद्दां आमी दितात. सरकारची मदत दिता, आमी गोंय सरकारी मदत दिता, सगळे हांकां आमी शेतकऱ्यांक मदत दिता आनी ते आमचे शेतकरी सगळेच बाराय तालुक्यांनी आमचे सरकारी अधिकारी आसात, आमचे हांगचे ऑफिसर आसात ते सगळे आपले बरें सगळे कडेन काम करतात आनी लोकां पर्यंत वयता लोकां पर्यंत मेळटात आनी हें म्हत्व सांगता म्हणजे आनी हें म्हत्व आमी चड करून देशाक शेती खातीर आमी चड म्हत्व दितात देशाक आनी आमी गोंयांक बी चड तेची बाकीची आमचे नाल्लाचे आमचे वाडत गेला जावं कुळागर आसा सगळे तरेचे आमचे पिकावळ जे आमी काडटात ती वाठारांनी आमकां जाय ती आयज आमकां सगळे तरेचे अन्न जाय कारण आमकां आमी पयले त्रास काडले आमी पोर्चुगीज वेळार खूब त्रास काडले तांदूळ येयले आसले आमकां तांदूळ नासताले म्हणजे अशेंच कितें खावन आमी वर्स जाल्या त्या वेळार तांदूळ बी आमकां जपानाचे आनी खंयच्या पाकिस्तान तशें हाडटाले पुढच्या वेळार आयज तो काळ ना आयज आमच्या देशाक सगळे तशें आसा आनी सगळे देशाकूच आमकां मेळटा आमच्या शेजारी राज्यांकूय आमकां मेळटा कर्नाटका महाराष्ट्राक सगळे तशें मेळटा म्हणून आमकां अडचण पयले ना आयज आमी ह्या दिवपा जाय केन्नाय फुडले प्रसंगात हें जें आयज आमी हें करतात ही पिकावळ जी आसा ही आमकां खरी बऱ्या पडटली सांगून येतो केन्ना कितें आसतलें फुडले विचार कोणाचे मनशाचे विचार वेगळे तरेचे आसता त्या वेळार केन्ना आतां जरी आमी महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांत केन्ना कितें जालें हे स्ट्रायक जाता आनी कितें जाता बंद जालें त्या वेळार तांदूळ येवपाचें बंद जालें भाजी येवपाचें बंद जालें म्हणून आमकां कितें तरी जाय सगळें तेका आमी सगळे तशी पिकावळ आमी तयार करप गोंय ल्हान आमचे गोंय 3,702 स्क्वेअर किलोमीटर एक बेळगांव डिस्ट्रिक्ट म्हणल्यार 8,866 स्क्वेअर किलोमीटर बेळगांव डिस्ट्रिक्ट आमच्या तिसरो भाग तरी सुद्दां आमी सगळे तशी आमची पिकावळ काडपाक जाय आनी ही पिकावळ काडपाक आमचे खातीर तेन्ना आमी फुडले विचार करून त्या वेळार आमची शेतकरी सगळ्या इतले वर्स तरी त्रास काडल्या पयलू मशिनां विशीं कांय नाशिल्ली ही सगळी शेती जी आसा शेतां केल्ली आसा पिकां जावं काजूचे जावं कुळागर सगळे तशी मनशांनी खणूनच केल्ले तेन्ना मशिनां कांय नाशिल्ली रक्ताचो घाम गळून ती पिकावळ तयार केली
रगत जे आसा आपले आठवण केल्ले आसली ही शेतां भितर तेन्ना काय नासली आनी शेतां दिसताली त्या वेळार मशीन नासली म्हणजे मनशांनीच केली म्हणून त्या लागून आमी सगळ्यांक आमचे जे आसा गोंयचे जे आमचे लोक आसा तेणी आयज भुरगीं शिकल्या बरोबर आसा शिकूनय बी आमी आमची जमीन जी आसा प्रोटेक्ट करपाक जाय आमकां फुडली जमीन जाय आमी आयज जमनी काडून कोणाक विकतात शेतीची जमीन काडून आमी विकतात आयज आमी विकपाक जाय आमकां जाय शेती आमकां जाय गोंयची आमकां नाल्यार आमी परती जातले आनी इतर राज्यांत लोक चड जातले आनी आमकां पडचें पडटलें म्हणजे आमी खंयच पळोवन भायर गांव वचूंक शकना आनी वचून म्हणल्यार आमी पळोवंक जाय आमची जागा आमची शेतां भाटां आनी आमी पळयल्यात की आमी जेन्ना ट्रेनींग घेतली मडगांव भुरग्यांक ट्रेनींग घेवपाचें तेन्ना आमचे सगळे भुरगे आयले आमकां 30 मागलेले आमकां 60 म्हणजे 63 लोकांची एडमिशन घेतली आनी 63 ट्रेनींग घेतली कारण शिकले ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट भुरगे येयले वेगवेगळे आमचे तालुक्याचे आनी आयज भुरग्यांनी इंट्रस्ट घेतला म्हाका आमकां बरें दिसता आमकां बरी हे गोश्टी आमच्या भुरग्यांनी हातांत घेतल्या आनी तशीच तरी ही आयज आमची जमनी राखून दवरच्यो फुडले पिळगे खातीर तेन्ना हे आमी मेसेज आमी सगळे कडेन पावोवपाक जाय की आमची जमनी आमी राखून दवरपाक जाय आमची जमनी आमकां जाय म्हण ताका लागून आमी कशें हे करचें न्हू म्हण ताका लागून आमी आयज हे जे प्रायवेशान घेतलां की आमगे सगळे मिलेट्स ते सगळे कडेन देशभर आनी आमचे जगारी बी आनी आमी देशभर आमच्या कडेन आनी आमचे डिपार्टमेंटान सगळे इतर डिपार्टमेंटाची मदत घेवन जे आमी सगळे कडेन पावयल्ले आसा डायरेक्टर डेप्युटी डायरेक्टर सगळे तरेचे ऑफिसर सगळे जावं मेकॅनिकल कल्टिवेशन जावं सगळे पळय आमच्या डिपार्टमेंटान जे मेहनत घेतल्या आनी फुडें घेतले आनी म्हाका दिसता खात्री आसा की लोकांनी कितें आसल्यार आमच्या सरकारी प्रत्येक तालुक्यांनी सरकारी आरक्षे ऑफिसर आसा तेंचे देवांचे कितें आसल्यार आमच्या डायरेक्टर्सांचे डेप्युटी डायरेक्टर्सांचे कितें आसल्यार आनी हांव फोंड्या आसा सेंट्रल थंयच्यान येयला लागीं मध्य वगार हांव आसा थंयच्यान या मडगांवचे रायचे मडगांव जस्ट लागीं सांगल्या हांव सेंट्रल आसा म्हाका आवडल्यार हांव येवंक शकता म्हज्या हॉटेला बरोबर आवडटा म्हणटरीत आमी सगळे हे जावया कसलेय आमचे भुरगीं कितें शिको डॉक्टर जावं इंजिनियर जावं सगळ्यांनी पूण जमीन आमी कल्टिवेशन करूया कुळागर जावं आमाचे माडाचे सगळे तरेचे हे सगळे तरेचे आनी येवं बी म्हणजे आमी राखून दवरुया आमची फुडले पिळगे लागून हे आमी फुडले जनरेशन लागून आमी सगळ्यांनी एकत्र हे करचे पडटले जमनी चडशे विकू नाकात जमनी राखून दवरात आनी फुडली जमीन गेल्ली परती मेळपाची ना तिचे बंगले येतले बिल्डिंग येतल्यो आनी शेती हे नासता आनी हांगसर गरमी जी आसा हे बिल्डिंगा लागून खूब वाडटली खूब शेतां आमकां फुडें त्रास जावपाचे तेका लागून आमी शेतां ही सांबाळून दवरुया आनी तुमी सगळे जे शेतकरी आसा ते शेतां रोवपाचें करात आनी म्हाका खात्री आसा तुमी सगळे हे जे आसा जमीन राखून दवरतले जमीन रोयतले फुडले पिळग्यांक भुरग्यांकूय शेतां व्हरतले तांकांय आपली कुळागरांनी व्हरतले वेगवेगळे बागायतांनी व्हरतले आनी भुरग्यांकूय जे शिकयतले कित्याक आमकां खात्री आसा की भुरगीं आज इंट्रस्ट घेता शिकिल्ले भुरगे इंट्रस्ट घेता तेन्ना म्हाका खूब आनंद जालो ते भुरगे मडगांव तेंका ट्रेनिंगा वेळार गेलो तेन्ना दिसलें की भुरगे आज इंट्रस्ट घेता आनी तुमकां सगळ्यांक तुमी हांगा आयले आनी एक आमचो भाग घेतलो आनी सगळे आमचे पत्रकार भावूय बी आसा हे लोकां पर्यंत तुमी सगळ्यांनी पावयतले ते तुमकांय बी गरज आसा लग्नाची